आमचे इंडियेक कितें घडटा आनी कितें जाता तें मना कोण 31 years ओल्ड चेडवाक मारून दितो आनी हेंच घडटलें जायते 1-2-3 केसी जाल्यो ह्यो कोण मेवलो म्हणटा आनी कितें ताका कांयच ना मागता आमच्या हाजे कडेन जाता ते त्या भाशेन हे एक्शन घेवचें आनी आमकां दवरचें बरें आयज मनात फातर धरून ह्या रॅलींत आमी वांटेकार जाता जो अन्याय आमच्या समाजाचेर चल्ला चड करून बायलांचेर ताका हो आमचो आवाज आसा। अशें न्ही की कोलकातानूच जें जालां तें तशें न्ही तर निर्भया आसा आमचे कडेन एक उदाहरण हांकां सगळ्यांक आमी आयज आर्गां ओंपतलीं ह्या वाटींतल्या माध्यमांतल्यान आनी हो जो कितें अन्याय चल्ला आमचेर ताजेर खंय तरी आमी आळाबंद घालचो। जी पिळगी नवी पिळगी तयार जाता तांकां कितें तरी बरें मार्गदर्शन दिवचें ह्या हावेसानूच आयज आमी हो मोर्चा एक कॅन्डल लायट आमी म्हणटा मेणवातीच्या उजवाडान सो ही जशी मेणवात पेटत वता त्याच पद्दतीन आमी बायल मनशां एक संवसार घडोवपाक आमी ते वाती वरी जळटात आनी आमचोच गैरफायदो घेतात। सो हाका लागून ह्या वाटीच्या माध्यमांतल्यान आमी समाजाक एक बरी देख दिवया नवी पिळगी घडोवपाक आमी आमची मदत करया ह्या नदरेंतल्यान आमी ही रॅली मुखार व्हरता।